इश्यू हो दिसान दीस खंय रे आख्या गोंयभर वाडलेलो आमकां दिसना घेता प्रॉब्लम खंय सॉल्व जालो आमकां सद्या दिसना की येना कितें हेजें कारण कितें कित्याक कंटिन्युअसली पळयला व्हिडियोज सद्या व्हायरल जायत आसा की लोकल टॅक्सीकार आमी पळयला की गोवा मायल्सा वांगडा झगडटा गोवा मायल्स लोकला वांगडा झगडटा ट्युरिस्टांक खंय तरी हॅरेसमेंट जाता ट्युरिस्टांच्या आंगार वयता हे म्हाका दिसलें तुमी कितें तरी पंचायतीचे इचारतले म्हणून हांव येयलो पंचायत फंक्शनां इतले सुंदर काम कांदोली पंचायतीन केला इतली उद्घाटनां तेणी केला तेजेर कितें तरी तुमी इचारतले आनी तेजेर पूण तुमी सोमते एक वाहनाचेर डायरेक्ट टॅक्सीन बसले ओके बसले ते बरें आहा एकूच म्हाका सांगपा जाय हे विशयाचेर म्हाका एकूच पॉयंट इम्पॉर्टंट आमी सगळे आमच्या जिवितांत टेक्नॉलॉजी एडॉप्ट करता वयर काय ना टुडे इट इज हाय टायम वी मूव ऑन एंड वी यूज टेक्नॉलॉजी इन एनी फील्ड टॅक्सी ऑपरेट करता तेन्ना तेणी टेक्नॉलॉजी वापरपा जाय हायकोर्टाचे आदेश प्रमाणे आमच्या टॅक्सी भावांक मिटर दिल्लो कोणें तो केन्ना वापरूं ना आनी तेजो उपयोगूच जावना आनी ते सदांच तेंचे एक आनीक मागणी आसली आमकां इतले त्रासान घातले रिकॉर्ड्स चेक केल्यार आय इनहेरिटेड डेट हांवें ते मिटर सांगोना ऑलरेडी एवरीथींग हॅज मूड फायनलायज करून म्हाजे कडेन आयले वेन आय बिकेम ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर ओके नाव हॅविंग सेड दॅट आय ओनली वॉन्ट टू से दॅट दे हॅव टू एडॉप्ट टेक्नॉलॉजी टेक्नॉलॉजी मीन्स having your taxi on any app you want. You form your own app, no? I have gone 1 mile extra. I have said I will fund you if you people are going to have your own app. We need the data. Data is very important for future planning. Data is important to keep account. Data bank is important for safety, point-to-point monitoring from where to where tourist has gone. How many trips that tourist has made, how it can be done. Should not all this be monitored? Now, we had further consulted with all the, means all my ADTs, that is Assistant Director of Transport, all the officials, as well as Director went around whole of Goa. सगळे असोसिएशनां मेळ्ळो सगळ्यांक मेळ्ळो एकूच तेणें सांगलें आपण तुमकां फ्रीडम दितात पण एपान येया feedback is most of the majority of the taxi people want it. There is only a small section and perhaps some leaders who don't want it. I don't know what are the reasons. But sooner or later, when you say that we should adopt technology, and the whole world is going on technology, we are doing. It is like saying, I am repeating again what I said earlier. कोण एक बरो शोरूम घालता खूब खर्च करता बेस्ट ऑफ थिंग्स ही कीप्स इन द शोरूम does it mean that nobody should go on an app and purchase something whether it is on the different apps that are there whether Amazon or Snapdeal Blinkit or various apps कितें app येयल्ले आसा does it mean that because somebody has a showroom इतलो इन्वेस्टमेंट केला ॲपाचेर घरा कडेन वस्त पावता ती आमी हाडपाची ना this is a moot question answer is simple yes people should have the freedom if they have a freedom to choose according to what is there on the app and decide apply kite jay why they can't decide which taxi they should take with whom they should sit for a ride and should they not see about the safety of theirs as well as of others and I have seen I am not advocating any taxi app operator म्हाका क्रिटिसिजम येयले गोंयचे टॅक्सी पात्रांव स्कीम आमी केले मागीर ती मुख्यमंत्री टॅक्सी पात्रांव स्कीम आमचे मान्य मुख्यमंत्र्यान सांगले पात्रांव करया तांकां ड्रायव्हर म्हणया नाका वी कॉल देम पात्रांव टुडे वी हॅव मोर देन 3,700 पीपल ऑन गोवा मायल्स ऑन दॅट ऑन द स्कीम पेडणेचे भुरगे आसा एक टायमा असो प्रोपगंडा केलो सगळे ते लोक भायले गोंयचे न्हू म्हणून हांवें लिस्ट वाचले असेंब्लीन 90% आमचे लोकल गोंयकार एटलीस्ट 100 ऑफ देम आउट ऑफ दॅट और मोर देन दॅट नाव नंबर मस्ट आय एम गिविंग ओल्ड फिगर्स तेंचे टॅक्सीचे पयशे भरले इतले भाडें तेणी मारली ऑन द ॲप So if they can do it, why others cannot do it? I am not forcing anybody. Don't go to Goa Miles at all. I am not advocating them. I am saying one of the operational app. That's why I am talking about Goa Miles. It is the only operational app which is operating in Goa. And it is 20% lower than the notified rate. So people are preferring it. आज प्रत्येक गोंयान ट्रान्सपोर्ट प्रॉब्लेम आसा दोश येता आमकां आमी कांय करना when they are not ready to accept it, how can I force them? I am waiting for the good day when they themselves will come. होय आमी आपली ॲप करता
आमची ओन ॲप आसतली आमी ह्या टॅक्नॉलॉजी एडॉप्ट करता. दॅट इज वॉट वी आर आस्किंग. आमी हिंगा तुका वच म्हूण सांगना, एकोडे वच म्हूण सांगना, अजिबान आमी सांगना. हितून सोल्युशन सॉल्व जातलें अशें तुमकां दिसता? Yes, if they have slightly changed their mindset and if they allow technology to be adopted, problem automatically gets solved. It's not a rocket science that you need to solve the problem. It's only a mindset if has to change. तर तुमकां कितें दिसता आतां जी लोकल टॅक्सीकारांची जी रेट आसा ती खंय तरी जास्त प्रमाणान आसा, ताका लागून हे अशें चल्लां वो तेंच्यांनी आपली रेट देंवोवपाची गरज आसा. आनी जर तेंच्यांनी आपलो ॲप काडलो जाल्यार कशा तरेन तांकां फायदो जातलो? पळय, जे व्हायरल जायत आसा, एक व्हिडिओ येत आसा, ट्युरिस्ट एफेक्ट जाता ते जे बोवाड करता तेजेर तांकां समजपा जाय. हांव कांय म्हणपाक सोदना. हांवें कितें म्हणल्यार ते रोखडे मिसअंडरस्टँड जाता म्हणटा हांव तांकां कितें कितें नांवां म्हणटा म्हणून. हांव कांयच म्हणपाक सोदना. तेणी स्वताचो अनुभव घेवपाचो. तांकां खबर आसा ट्युरिस्ट आज कितले कंप्लेन करतात, कितले व्हिडिओ व्हायरल जाता आनी कित्याक ट्युरिजम आज मातशें सकयल पडलां, कित्याक पडलां ते सगळ्यान दोश कोणाचेर येता. आतां हें म्हणटाना म्हाका आनीकूय म्हणपाक जाय. आमी फक्त एक टॅक्सीचेर पळयता कित्याक टॅक्सी सगळ्या लागता, पूण गोंयान इवन हॉटेलवाल्यांनी बाकीच्या लोकांनी जे बिझनस आहा, ट्युरिजम वेवसाय जे आसा तेणी मातशें चिंतपा जाय. अननेसेसरी डोंट हायक द रेट्स. The people will start going to other countries, which is already happening, and that's why you will have less count of tourists. अशें जाल्यार so everybody has to think what is good for the sake of their business model, what is good for the sake of Goa and Goa at large, because Goa is dependent on tourism. So हांव म्हणपाक सोदना, तांकांच दोश दिवपाक सोदना, पूण टायम येयल्लो आसा. एक बरें थंड मनान तेणी चिंतपा जाय, बाबा हे आमी केन्ना आमचें मन बदलतले, ॲपाचेर आमी केन्ना वतले. अवश्य तुम्ही तुमचे ॲप घाला मरे. देर आर सो मेनी एजन्सीज विल मेक यू अ गुड ॲप अँड गिव्ह यू. तर तुम्ही ऑन टेबल बसपाक तेंच्या वांगडा रेडी आसा अशें? पळय, देर आर वेरियस इश्यूज. हांवें तुका सांगला एकूच टॅक्सीवाल्यांकूच हांव दोश दिना, हॉटेलवाले आहा तितून तेंचे प्रायसींग हांवें पळयलां. इफ यू गो टू श्रीलंका, इफ यू गो टू अदर नेबरिंग टुरिजम प्लेसीस, बाली, म्हजे फ्रेंड कितलेशे वयता, हांवूय वयता. यू गो टू थायलँड, सो नायस रूम्स यू गेट एट 1/3 ऑफ वॉट इज द कॉस्ट इन गोवा. दे शूड ऑल्सो थिंक नो वाय दे आर प्रायसींग इट सो हाय. ओवर एक्सप्लॉयटेशन ऑब्वियसली. म्हणजे खंय तरी ते एक्स्ट्रा चार्ज करता अशें म्हणणें आहा. तेणी चिंतपा जाय. हांव म्हणपाक सोदना. फाल्यां म्हणटलें हांव म्हणटा आनी हांवें ट्युरिजम हें केलें. तेणी चिंतपा जाय कित्याक इतली पब्लिसिटी तांकां बॅड मेळटा आनी गोवा ओवर प्रायस म्हणटा. तेणी सगळ्यांनी विचार करपाची गरज आसा. सर आतां तुमी सांगलें की जे एन्क्रोचमेंट आसा रस्त्याचे ते सगळे युजर आसा ते काडचे म्हणून. आतां ज्यो पंचायती आसा त्यो हे बांदपाक दिता आनी ते खंय तरी हे इलिगल हितून भ्रश्टाचारान मेळयले आसा. अशा परिस्थितींत जी पंचायत तेंचेर कशी कारवाय करतात करतली? पळय, एक आहा सगळे सरपंचांनी आनी तेंच्या सगळे वांगड्यांनी तशेंच सेक्रेटरी पंचायतीन आनी सरकारान सुद्दां जे कोर्टाचो आदेश येयला तो सिरियसली घेतलेलो आसा. आमी सांगला आनी पयर आमची चर्चा जाली. मान्य मुख्यमंत्री आशिल्ले जे रोड सायड खंयचे आसा शेतान कोणें बांदला असले डेफिनेटली काडपाक पडटले म्हणून. आतां बाकीचेय लोक आसा, बाकीचे लोक काडपाची गरज ना. ताका लोक सरकार प्रयत्न करता कशें तांकां लिगलायज करपाचें तें. कित्याक आख्खे गोंयान पळोवपाक गेल्यार ती आमी अदमासान एक सर्वे केली तेन्ना मोर दॅन 70% गोंयकार आसा. हे पळय प्रोपागंडा चलता सगळे भायले हेय सारके न्हू. सो आमी गोंयकारांक त्रासान घालतले सगळे मोडून. व्हडली चळवळ मुवमेंट स्टार्ट जातलो, एजिटेशन स्टार्ट जातलें अशें केल्यार लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम जातलो. व्हडली गजाल चलता पंचायतीक हे लँड ग्रॅबिंग चड चलता आनी खुबशे दिल्लीकार येवन लँड घेता. हेचेर कितें कारवाय जाता? सी दॅट इज अ डिफरंट इश्यू. लँड घेवपाक कोण दितात मनीस जाय, कोण विकता तोय मनीस जाय. विकता तेणी चिंतपाक जाय कोणा विकता, कसो विकता. होगे तांकांच ब्लेम आनी दोश दिलो म्हूण जायना. आमीच विकता न्हू म्हणून ते येता न्हू घेवपाक. सर आता झेडपीचे इलेक्शन झेडपीच्या इलेक्शनाची तयारी पयर मान्य मुख्यमंत्र्यान सांगला न्ही झेडपी इलेक्शन डिसेंबरान
आमी घेतले म्हणून तो घेवपाकूच जाय न्ही इट इज अ कॉन्स्टिट्युशनल रिक्वायरमेंट पंचायती राज एक्टान पयलीं चेंज बीन जावपाक लागला. कितें झेडपीच्या हितून तांकां रायट्स बीन थोडे कमी आसा ते बी दिवपाक जेडपी लागून खूप बरें सरकार- काम करता तांकां सफिशियंट फंड्स मेळलेले आसा ओदरूच हांवें उदाहरण दिलां जें म्हणटा पंचायतीक कांय पावर ना कशें टेक्निकल सेल जालें तेन्ना फंड रोखडे काबार जाता फास्ट ते काम करपाक लागलेले आसा तेच भाशेन तेंचे आतां इवन टेंडरींग ते करपाक लागिल्ले आसात थ्रू द टेक्निकल सेल सो इट इज पावर टू देम तो कोण सांगता तांकां पावर दिवना असं एक शेवटचा प्रश्न कॅब एग्रिगेटर गोंयान हाडपाची गरज आसा हां कॅब एग्रिगेटर आनी हाडीत जाल्यार कशा तरेन फायदो जातलो कितें हांवें आत्तां सांगलां मरे येस कॅब एग्रिगेटर म्हणल्यार आनी कितें दुसरे वस्ती सेम एप बेस्ड टॅक्सी वयली तुमी ऑन टेबल बसोंक सोदता तेंच्या वांगडा म्हणजे ते केन्ना बसका जाले ऑन टेबल टॅक्सीकारां वांगडा ते म्हणटात की आमच्या वांगडा सरकार केन्ना बसोकूच ना ऑन टेबल तांकां तेंच्या वांगडा पयलीं आमी खूब चर्चा केली बसका केली हांवेंच न्हू आमचे मान्य मुख्यमंत्र्यान केल्ली आसा आनी हांवें तांकां इतलें सांगिल्लें आसा आमी बसून उलया आतां एक फायल हांवें सीएमान धाडलेली आसा एक मिटींग आपय आनी वेवस्थीतपणे तांचे कडेन चर्चा करया बसून आमी उलया म्हणून येस